नमस्कार सगळ्यांक जागतीक महिला दिनाच्यो होनुनीत परबी. आयज आमी तुमच्या बरोबर जागतीक महिला दिन आनी महिला मुखार आशिल्लीं आव्हानां हाचेर चर्चा करपा खातीर मानिस्त आयल्या आमचे बरोबर डॉक्टर मीनाक्षी मार्टीन, एक सक्षम महिला बायल मनीस जी सायकॅट्रिस्ट दोतोर आसा. तिका ह्या क्षेत्रांत मेंटल हेल्थ इश्यू ह्या क्षेत्रांत तिचो 40 वर्सांचो अणभव आसा. ताचे शिवाय ती एक आर्टिस्ट आसा. तिका फिल्मफेअर अवॉर्ड मेळिल्लें आसा. ताचे शिवाय ती एक संवसारीक घरगुती गृहिणी म्हणून आसा. तिका भुरगीं, संवसार, तेच बरोबर म्हाका आतांच कळ्ळें की स्वता ती आपले कपडे शिवता, म्हणजे इतकेंय सगळें करून अशी ही सक्षम बायल, म्हणजे स्वताचे कपडे शिवून ते घालप, ती उर्बा अजुनूय ह्या दोतोरी मदीं आसा. आनी हीच उर्बा जागतीक महिला दिना निमित्त आमी सगळ्या बायलां मदीं वाटपाचो प्रयत्न करतलीं. जाणून घेवया हें सक्षमपण तांच्यान कशें आयलें आनी तें आमकां सगळ्यांक कशें घडयतलें. कार्यावळीन येवकार मॅडम. देव बरें करूं. आयज जागतीक महिला दिना निमित्त आमी हांगा आयल्यात. आमी पळयतात आमची भारताची खूब मोठी परंपरा आसा. आमचे कडेन जिजाऊ जाली, अहिल्या देवी जाली, आमचे कडेन सावित्रीबाई फुले जाली, जाणी एक शैक्षणीक क्षेत्रांत क्रांती घडयली. त्याच बरोबर आमचे कडेन मदर तेरेजाय जाली. अश्यो ह्यो नामणायेच्यो बायलो त्या काळान जावन गेल्यो. ताचे नंतर आमी आमचें गोंय ल्हान म्हणटात, पण गोंयान सुद्दां पयली मुख्यमंत्री दिली शशिकलाताई काकोडकर. आमच्यो स्वातंत्र्य सेनानी ज्यो पोर्तुगीजां बरोबर लडपाक घरांतल्यान भायर सरिल्ल्यो. अशें सगळें आमी पळयतना आयच्या 2025 अशें आमकां महिला सशक्तीकरण करप अशें दिसता. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? म्हाका दिसता महिला ऑलरेडी सशक्त जाल्ल्योच आसात. सर्व गुण संपन्न अशें आमी म्हणटात. आनी ल्हानपणा पासून आतांच्या भुरग्यांक तरी आमी ट्रेन करतात की शिक्षणा सोबत तांकां बाकीचे खेळ म्हण किंवा इंटलॅक्च्युअल गणित आनी घरान कुकरी, गार्डनिंग अशे कितें कितें विशय आसतात पळय, तातूंत आमी भुरग्यांक ट्रेनींग दितात. त्यामुळे तांचे जे आमी एम्पावरमेंट म्हणटा सशक्तीकरण ते खंय तरी जावन येता, घडटा. मागीर व्यक्तिमत्वाचेर आसता. प्रत्येक बायल मनीस काय दुसऱ्या बायल मनशा सारकी जायना. आनी बाय द वे म्हजी जी वॉरियर आवडटी आसा तिचें नांव चेल्लम्मा. सो ती कर्नाटका रिजनांतली आनी तिची खूब व्हडलो इतिहास आसा आनी म्हाका ती खूब आवडटा. राणी चेन्नम्मा. तर हय, गोंया खूब व्हडल्यो व्यक्तिमत्व जावन गेल्लीं आसा जशें तुमी म्हळात तशें. आनी आतांच्या काळान कांय कमी ना. आतां पळयात तुमी प्रोफेसर कितलीं सगळीं आसात ती बायल मनशां आसात, पुलीस आसात बायल मनशां आसात, दोतोर आसात, नर्सी आसात, फार्मासिस्ट आसात. आमी सगळ्या क्षेत्रांत उडी मारल्या. रेल्वे सगळ्याक, पायलट म्हणून विमानान आसात आमी. म्हणजे आयज आमी ई रिक्षा म्हणटात तात पासून विमानाची उड्डाण झेप. त्याच बरोबर हालींच चंद्रायन गेले, तातूंतय आमचो महिलांचो सहभाग आशिल्लो. तर अश्यो महिला आमच्यो जेन्ना भायर सरतात तर तांकां घर, कामाचो ताण किंवा हे सगळें सांबाळटना कशी कसरत करची पडटा, म्हणजे तांच्या मुखार एक कसली आव्हानां आसतात? हे पळय, हांव एक रिसर्च पेपर वाचतालें आनी तातूंत अशें म्हाका जाणून आयलें की दादल्या मनशाचे आमी युजली आयडेंटिफाय करतना टेस्टोस्टेरोन आनी इस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन अशें म्हणटात. पण तातूंत वेगळे हॉर्मोन्स आसतात. तातूंत बायल मनशाक ऑटोमॅटीक नर्चरिंग दिल्लें आसता आनी दादल्या मनशाक ऑटोमॅटीक रक्षा करप हे म्हणजे अशें विभागून निसर्गान साधला. आनी आमी तो म्हाका दिसता गृहीत धरून पाळून घेतला आनी ते कंटिन्यू जालां. आमी आदी हंटर गॅदरर अशें म्हणटालीं पळय तशें.
पण तुम्ही जर अशें लक्षात घेयात की ल्हान भुरगे न्हिदिल्ल्या कडेन रडटा आवय पयलीं उठटा बरोबर. आणि जोडपाक बापूय भायर वता. म्हणजे जेन्ना आतां स्टे एट होम डॅड्स म्हणून एक परंपरा जाल्ली आसा, पण ती चालू आसा. आनी म्हाका दिसता जशी संवय जाता तशें तशें दादले मनीस घरच्या कामांनी घुलटले हळूहळू मेळटले, involve जाता. इन्वॉल्व जातात आनी जातले आनी जावपाक जाय. कारण जेन्ना आमी एम्पावरमेंट अशें म्हणटात आनी बायल मनीस भायर वता आनी काम करता, म्हणजे दिसभर ती काम करता, दिसभर ती ट्रॅव्हल करता, घरा येतकच घोब आसता बायल च्या करपा वता. सो हातून खंय तरी एक इक्विटी आनी इक्वॉलिटी जे पळय आमी म्हणटात पळय, ते अजुनय इतले स्पश्टरित्या साधून येवंक ना. तर ते येतलें आनी घडटलें अशी अपेक्षा आसा. सो अशें आमी म्हणटात पळय, म्हणजे बायल मनशेक लिंगभेद म्हणजे बायल आणि दादलो ह्या आमच्या भारतीय परंपरेन म्हणजे पयलीं पासून एक जिणेन आमच्या तें अशें रक्तान भिनलां कशें, आनी ताजो हें अजून पर्यंत आसा. अजुनूय चली जाल्यार त्याच बायलेक तोंड वांकडें जाता. चलो जालो जाल्यार ताका आनंद, म्हणजे अजुनूय हो थोडोसो खंय तरी आसा. आनी हातूंतल्यानूच ताचो फुडलो प्रवास म्हणजे तो घरांतली बायल. आमी म्हणटात एक बायल शिकली जाल्यार फूल कुटुंब शिकता. तिची मनान आयिल्ली जागृतकाय ती आपले वाडो किंवा आपलो गांव किंवा आपले देशाक सक्षम करूंक शकता. ह्या धर्तीर हल्लीच 33% बील पास जाला. राजकारणाचो संघर्श, समाजकारणाचो संघर्श आणि आर्थीक संघर्श अशी सक्षम महिला सध्या आमी राजकारणानच घेवया. उबी रावता काय कितें आतांच्या हातूंत पळोवया. कारण सध्या तरी आमी जितले पळयतात 33% आमी आरक्षण आतां बायल मनशांक दवरला. तातूंत ओबीसी, एससी, एसटी ते करून घेतले. आनी जर बायल मनशान की ते भितर वचून जंय डिसिजनाची गरज आसता थंय वचून जर स्वताच्या क्षमतेन डिसिजन घेतलें जाल्यार ती पावर आसा, पण ती वापरपाक जाय. ताजे खातीर शिक्षणाची खूप गरज आसा. आमी आतां आरक्षण दितात, पण आमी शिक्षणान खंय तरी कमी पडटात. किंवा आमी शिक्षण म्हणून फक्त इन्फॉर्मेशन दितात, तातूंत पूर्णपणे अभ्यास आसना. आनी एकदां खूब वर्सां पयलीं जेन्ना आमी डॉमेस्टीक वायलन्साचेर एक्टाचेर काम करतालीं तेन्ना म्हाका एक मिनिस्टर ऑफ वुमन एंड चायल्ड दिल्ली म्हणपा लागली की आमी अशें अशें आरक्षण पंचायत राजान केल्लें आसा म्हणून. आनी पूण पंचायत राजान अशें दिसता की बायल मनशां भायर बसल्यात, तांचे घोव भायर बसल्यात आनी चलयतात वेगळेच लोक आनी भितर वेगळेच लोक बशिल्ले आसतात. ह्या हातून 2025च्या ह्या आरक्षणान 25चेरच सांगता. हय हय, पण हाचे फुडें जी नवीन पिढी येतली ती जर तितली सक्षम जाली की आपले डिसिजन आपूण स्वता घेतले, आपूण शिकतले, आपूण ताचेर अभ्यास करतले, आपूण त्या विशयाचेर अभ्यास करतले आनी आपूण बऱ्या भाशेन पॉलिटिक्साचे खंयचोय तूं भाग घे, फ्रॉम जिल्हा परिशद, पंचायत तूं म्हण, असेंब्ली म्हण, पार्लमेंट म्हण, राज्यसभा म्हण, सगळी कडेन व्यवस्थीत जर मनीस शिकिल्लो मनीस थंय पावलो जाल्यारच डिसिजन घेवंक पावतलो. सो देर द 33%चे जे आरक्षण आसा पळय ते आमकां आतां फुडें ट्रेन करचें पडटलें भुरग्यांक, चलयां मनशांक, बायलां मनशांक की ती वतलीं त्या हातून जाल्यार ती कितली. आमची आतां प्रतिमा आसा फॉर एग्जाम्पल, ती शिकून येता सब्जेक्ट आनी ते मागीर उलयता. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट which political party, I'm talking as a woman, as a person. So we need people who are vocal, we need people who are educated. आणि मागीर त्या आरक्षणाचो आमकां फायदो जातलो. सो तुमचें म्हणणें की जशें काळ वता, काळ बदलता, चेंज एज पर चेंज, नवीन टॅक्नॉलॉजी हिवूय शिकपाक जाय. शैक्षणीक क्षेत्रान क्रांती करून म्हणजे जे एड्युकेशन आसा तें आत्मसात करून मागीर तांणी ह्या क्षेत्रान भायर सरचें जाल्यार ताचो चड फायदो जाता. हय, कारण म्हजी आई पळय डबल पोस्ट ग्रॅज्युएट आशिल्ली. ती दोतोर, इश्कोला मेडिकाची एल्युमनाय. मागीर तिणें डबल पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें आनी आमच्या गांवची पयली सरपंच आशिल्ली. सगळे रस्ते बिस्ते तिणें स्वता उबे रावन करून घेतल्यात.
म्हणजे आमकांय उबी केल्यात बरोबर. सो जेन्ना बायल मनीस शिकिल्ली आसता तिका विजन आसता आनी तिका एक फ्युचरिस्टीक प्लॅनिंगाचो प्रोग्राम आसता ते प्रोग्राम टू थिंक अहेड आनी मागीर ती कितें करूंक शकतात. सो एज्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, नॉट जस्ट इन्फॉर्मेशन. ना म्हणजे खंयच्याय क्षेत्रान असो, आमी जशें म्हणटात आतां की पायलट जाता किंवा आतां चंद्रयान सारक्या हातून, म्हणजे ती स्वताच्या पांयार उबी राहून तातूंत इन्वॉल्व जाली. एब्सोल्युटली. तशीच म्हणजे शैक्षणीक क्षेत्रांत पयली आपली घट्ट पांय रोवन तांणी उबे रावूंक जाय, ही काळाची गरज तुमच्या भशेन. हय. पण हे सगळें करत आसतना ऑफिसान काम करतना आमी म्हणटा हॅरेसमेंट जाता. हय. खुबसो आतां वेगवेगळे कायदे येयल्यात, जाल्यार अश्यो कितल्योश्यो म्हणजे खोरे कितले हॅरेसमेंट जाता आनी मेंटली कायदो आसा म्हणून हॅरेसमेंट जाता अशेंय आमी पळयतात. न्ही, हॅरेसमेंट जाताच आसतलो, पण म्हजी तातूंत दोन मतां आसात. एक तर कायदो आसाच. हांव सद्या चॅरपर्सन सेक्शुअल हॅरेसमेंट कमिटीचे फॉर नॉर्थ गोवा. पण त्या दोन गजाली अश्यो आसतात की आमी एम्पावरमेंट सशक्तीकरण म्हणटात बायल मनशाचें, आमी इक्वॉलिटी म्हणटात, आमकां समानताय जाय, म्हणजे जशे जेंडर न्यूट्रल, म्हणजे आमी तो करतात ते हांव करता आनी आमी जशी दोतोर आसतात. बरोबर. हां, तातूंत जेंडर रिलेटेड कांय आसना. जो पळय दादलो मनीस दोतोर करूंक शकता ते हांव करूंक शकता. प्रत्येक म्हाका दिसता फिल्डान ते लागू पडटा. पण एका गजालीन अशें जाता की आमी बायल मनशां खूब सेन्सिटीव आसतात आनी वर्क प्लेसाच्या जाग्यार म्हणजे कामाच्या जाग्यार जर कोणी आवाज वाडयलो, कोणें जर अपशब्द उलयले किंवा धिक्कारात्मक सेंटन्सां वापरलीं जाल्यार आमकां दुखता आनी आमी ते फट करून परत म्हणूंक शकना, कारण आमकां तें तशें ट्रेनींग दिल्लें नासता. तर आमी कितें करतात, आमी एक तर भितात, मागीर आमकां राग येता, मागीर आमी तो राग एक्सप्रेस करूंक शकना आनी मागीर ताजो आमकां खूब त्रास जाता. जसो डोमेस्टीक वायलन्सान जाता, जसो वर्क स्ट्रेसान जाता किंवा खंयच्याय दुसऱ्या स्ट्रेसान जाता, ते सगळे सिम्पटम्स आमकां लागू पडटात. सो हे जे कायदे कानून आमी केल्ले आसात ते बायलांचो फायदो जावपा खातीर केल्ले आसात, तांकां आरक्षण दिवपा खातीर, प्रोटेक्शन दिवपा खातीर केल्ले आसात. पण केन्ना केन्ना ताजो गैरवापरय करण्यात येता आनी अशें आमी खुबश्या हातून पळयलां, जजमेंटांनी पळयलां किंवा अलीकडे न्यूज येतात तातूंत आर्टिकलांनी पळयलां की बायल मनशान फॉल्स एक्युजेशन केलां, घरा कडेन केलां किंवा वर्क प्लेसाचेर केलां आनी मागीर ते दादल्या मनशाक खूब त्रास जाता. आमी आमच्या गोंयांतच एका खंयच्या तरी ओनर आशिल्लो पळय ताकाच नोकरेंतल्यान काडून उडयलो ताजे कमिटीन. सो बाय द टायम ते प्रूव जाता म्हणसर 2 वर्सां जालीं आनी मागीर ताका आमी रिइन्स्टेट केलो. पण ते आमकां एविडन्स काय ताजे बद्दल मेळूंक ना, म्हणजे सेक्शुअल हॅरेसमेंट जाला हाचे बद्दल एविडन्स मेळूंक ना. पण सेक्शुअल हॅरेसमेंट घडटा, जो डोमेस्टीक वायलन्स घडटा पळय त्याच प्रमाणांत सेक्शुअल हॅरेसमेंट ॲट वर्क प्लेस घडटा. हातून म्हाका दिसता आमी बायल मनशांनी मातशें घट रावपाक जाय. आमकां जर इक्वॉलिटी जाय जाल्यार आमकां जर कोण एब्यूज करता जाल्यार आमी ताका परत जाग्यार घालप, ते आमी शिकपाक जाय कशें उलोवपाक जाय पळय ते. आनी हें करत आसतना आमकां कंज्युमर फोरम, बायलां खातीर आशिल्ले कायदे हाजी कितली वळख आसपाक जाय? प्रत्येक कायद्याची वळख आसप आनी जाणकारी आसप हें प्रत्येक सिटिजनाचें कर्तव्य जावन गेल्लें आसा. आनी तुज्यान अशें केन्नाच म्हणूंक जायना की बाबा ट्रॅफिक रूल आपणाक खबर नाशिल्ले किंवा क्रिमिनल कोड आपणाक खबर ना अशें म्हणूंक शकना न्ही. तशेंच आमचे पळय कायदे आसता. जेन्ना पळय हांव वर्कशॉप घेतालें गोंयभर वचून, हांव फॅमिली लॉ म्हूण शिकयतालें तांकां. सक्सेशन, वील करप, मागीर इनहेरिटन्स किंवा गिफ्ट डीड करप, हे बारीक बारीक गजाली ज्यो बायलांक खूब त्रास जाता बाय द वे. कारण आमी पेट्रियार्की करता. हांवूच 17 वर्सां आतां केस झगडलें. म्हज्या बापायची फॉल्स वील आशिल्ली, म्हाका 17 वर्सां लागलीं कोर्टान आनी शेवटी आतां तो निर्णय आयला आनी त्या निर्णयान कितें आयलां पळय तें ऑनलायन आसा. पण
म्हाका दिसता हे सगळे पळय कोर्ट केसीस चलतात आनी केसीस चलतात आनी बाकीचे सगळे चलता हातून मानसीक नुकसान कितलें जाता मनशाचें हाचें इवॅल्युएशन खंयसरूच घडलेलें ना आनी हातून भुरगीं आनी बायलो फॅमिली बाय हय बरोबर आणि हाजो खूपच त्रास जाता म्हणजे मानसीक त्रास हय म्हणजे ते वर्ड टू वर्ड केसीस ज्यो चलतात तो आणि अननोईंगली कितेंय करतात ते हाजो बायलांक चड म्हणजे हय, हय. बायलांक चड त्रास डॉमेस्टीक जाता. व्हायलन्स आसुनी किंवा आता डायवोर्सच्यो केसीस चालू असता एक एकदा म्हणजे त्या वर्डानूय सुद्धा इतल्यो चेंजीस येवन त्या बायलेचें आयुश्य बदलता आयुष्य बदलता भुरग्यांचें आयुश्य बदलता कस्टडी केसीस जातात आनी सगळ्या गोश्टींचो तांचेर इतलो मानसीक त्रास जाता की मनीसच बदलता ताचो एटिट्यूड बदलता वागणूक बदलता ताचे रूप रंग बदलता ताची संवसारा कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन बदलता आनी मागीर आमी म्हणटात की आतां फॉर एग्जाम्पल एक कोण बायल आसा खंयच्या तरी एका ऑफिसान काम करता तिका कितें तरी घराचो प्रॉब्लम आसा तिची वागणूक बदलल्या मागीर ते म्हणटात ते काम करूंक शकना आनी नॉट परफॉर्मिंग वेल पण कोण तिका विचारिना की बाबा आर यू गोईंग थ्रू क्रायसीस आर यू टेकिंग कावन्सिलींग आर यू टेकिंग मेडिकेशन आर यू नो ग्रँटेड ते सगळे आसना पण ते एसिमिलेटेडच ना आमच्या वर्क एटमॉस्फियरान किंवा इवन डोमेस्टीक लेवलाचेर ते सगळें ना कारण आमी आतां इन जनरल सगळ्यांक शिकोवपाक जाय इतली इतली दुयेंसां घडूंक शकतात आतां फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगता हांव एक बायल आशिल्ली आमच्या गांवांत हांव ल्हान आसतना तिचें पोट मोटें जायत वतालें आनी तिका सासू नंडो सगळे म्हणटाले मोठें जालां तूं शेतान वचून उदक घेवन यो आनी ताका शेतान धाडीत उदक दोड हाडपाक म्हणजे कळसोन एक कळसुली हाडपाक आनी ती बाबडी वताली येताली आनी शेवटी तिका हॉस्पिटलान घालची पडली आनी ऑपरेशन जातकच कळ्ळें की तिका जवळ जवळ 20 किलांचो ट्युमर आशिल्लो भितर म्हणजे ती मोठी जावंक नाशिल्ली पर्यंत वचत म्हणजे ही मानसिकता तुम्ही आता ही तुमची लहानपणाची गजाल सांगता हय आता गोंय सरकारी आसूनी कॅन्सर अवेअरनेस किंवा जायत्यो वेगवेगळ्या पद्दतीन अवेअरनेस कॅम्पेन करतात पण तरी सुद्धा बायल मनीस आपूण जावन दोतोरागेर आपले नॉर्मल चेकअप करता आयच्या घडयेक म्हाका दिसना हांव तरी करिना कारण सदांच म्हणजे अशें आसता की आतां तुमकां एक एग्जाम्पल दितलें हांव खूब बरें नाशिल्लें एका तेंपार आनी म्हजें ऑपरेशन सामकें अर्जंट करपाचें आशिल्लें आनी हांवें दोतोराक सांगलें थोडे म्हयने राव म्हज्या चल्याची परीक्षा जावनी म्हणून सो नाजाल्यार म्हज्या चल्याची परीक्षा जावचे पयलीं हांव ताका कित्याक टेन्शन दिवं ऑपरेशन करून न्ही म्हणजे ही मानसिकता बायलां मदीं आसा आसा कितले एज्युकेटेड असले कितले नॉलेज सोशल असले तरी हो जो इनबिल्ड असता म्हणजे म्हाका सांबाळपाक जाय घर सांबाळपाक जाय म्हजो भुरगो सांबाळपाक हय आनी हांव प्रिलिमाच्या मदीं वचून ऑपरेशन करून आयलां कारण आय कुड नॉट बेर द पेन कळ्ळें म्हजो बोन फ्रॅक्चर जालो तो इतलें हांव सिरियस कंडिशनान आशिल्लें पण इतलें जावन सुद्दां हांव सगळें रांदून 4 दिसांची फ्रिजान दवरून गेलां सो दॅट इज म्हणजे बायल मनशाचें कर्तव्य म्हणा तुमी किंवा हांव कर्तव्य म्हणून हांव प्रेमान करून गेलां बट आमचें एक इक्वेशन आसता न्ही की हें सगळें करपाक जाय आपूण बरें ना जबाबदारी म्हजी जबाबदारी नाजाल्यार हॉटेलांतले हाडून कितें खावपाचें आनी आमी भायल्यान कितलीं काम करून आयलीं घरान वचून ती च्या करून दितात न्ही दितातच न्ही तो एक सामको आमचो म्हणजे गूण आसा तो पण हे सगळें करतना हल्ली हळू अशें आमकां दिसता की चेंज जाता बायलां मदीं आर्थीक सशक्तीकरण बायल मनीस जोडटा सो ताजो आनी तडजोडीचो संवसार थोडेशे तुटपाक खुबसो वांटो दिसता म्हणजे समजून घेणो पयलीं कशी आसताले बायल मनीस घरा उरताली दादलो काम करतालो सो ती डिपेंड उरता म्हणून ती आयकून घेताली काय ती आमची एक मानसिकता म्हणून आयकून घेताली ती लाचारीन आयकून घेताली दॅट वॉज हेल्पलेसनेस आनी परंपरा आनी कितें म्हणल्यार रुढी
रुढीवाद म्हणटात पळय तसो, म्हणजे तांकां शिकून हाडिल्लें आसता न्ही की तूं घरांतल्या उंबरठा ओलांडून गेलें की तूं घरा परत येवचें ना, हें तुजें घर न्ही आतां. आनी ते मागीर आमी अशें तांदूळ बिंदूळ उडयतात तें सगळें ताजे खातीर केल्लें, म्हणजे आतां थंयचें कांय लेणें देणें ना. पण कानून कितें म्हणटा, लॉ कितें म्हणटा, लॉ म्हणटा की जितलो रायट चल्याक आसा तितलोच रायट चलयेक आसा. भारतांत म्हाका सांग तूं, खंयच्या चलयेक केला न्ही. ना ना, गोंया पयलीं पासून आसा. हय, गोंय म्हणजे आमचो पयलींचो कायदो आसा सगळे आमचो पुर्तुगेज कायदो आसा पुर्तुगेज म्हणून, कायदो आसा. पण युनिफॉर्म सिव्हील कोड. पण भारतांत 97च्यान आसा. कारण हांव दिल्ली आशिल्लें तेन्ना 98 5 आत्महत्या जाल्ल्यो आपल्या बापायच्या घरा येवन. घोवान धाडलें, तूं अधिकार घे आनी यो म्हूण घरा कडेन. तें घरा येयलें, बापूय दिवपाक तयार ना, भावूय दिवपाक तयार ना. ताणें बापायच्या घरा येवन आत्महत्या केल्ली आसा. सो हें आमी जें सशक्तीकरण म्हणटात पळय, तातूंत आमी प्रॉपर्टी दिवपाक तयार नात, भांगरां दिवपाक तयार नात. आमी शिक्षणय जेमतेम करतलीं, दितात. म्हणजे आतां आमी हे सगळें करतात. हय, ना न्ही, म्हणजे आतां 50% किंवा रायट किंवा बापूय सुद्दां असो म्हज्या हितून आसा. 2च भुरगीं आसा, दोगांकूय समांतर वांटे करून दिवप. हय, ताजेर एक रिसर्च हें जावपाक हल्ली जाय, कितल्या बापायनी केलां पळय तें. म्हणजे हळूहळू चेंज जाता आनी हाल्ली चलयो चड लाडक्यो आसता बापायच्यो. हांव तरी आशिल्लें. सो त्यामुळे ते भरपूर दितात, म्हणजे तसो चेंजीस आता जाला. पण ना. हातून ताजो म्हाका होवूय दिसता की म्हणजे आमी म्हणटात की बरें आनी वायट, जंय बरें आसा थंय वायटूय आसता. जर जेन्ना आमी बायल आर्थीक म्हणजे ती सशक्ती आसता, आर्थीक म्हणजे ती जोडटा, ती हाय एड्युकेटेड आसता. सो अशे टायमार तिका पेशन्स उरना काय कितें जुळून घेवपाचें. पेशन्स तुमचे कडेन अश्यो काही माहिती? खूब खूब येता. ती आमचीच गजाल घेया न्ही, आमी थकतात. आनी काम केलें की कामाचो स्ट्रेस आसता, घरा कडेन गेले की घरचो स्ट्रेस आसता. आनी भारतांत हांवें अशें आयकलां, आतां तें कितलें खरें आनी ना तें हांव नकळो, बिकॉज आय हॅव नॉट रेड द रिसर्च. पण रिसर्च असो दाखयता खंय की प्रायमरी कॉज फॉर म्हणजे घरान झगडीं जावपाचें कारण इनलॉज असतात. कारण तेच फूट घालून दितात न्ही. ते पळय गेले सकाळीं, घरांतलें काम सोडून गेले, पयशे हाडले, आपल्या बँकेन घाले, तुका दिवंक ना, किंवा आपल्या घरान पयशे धाडटा, सगळे पयशे पगार हांगा दिना. मागीर ते बायलां मदीं झगडीं लागतात आनी मागीर डायवोर्स जाता. बरोबर. सो फायनान्शियल इश्यूज आर फार लेस, पण चुगलीकरण इज फार मोर. अगेन परत थंय महिलाच आयली. एक बायल मनीस दुसरे बायल मनीस. हय, एब्सोल्युटली. ही आमची परंपरा परत झाली. आमची परंपरा झाली ती खंय तरी आता तो सायकल ऑफ अब्यूज म्हणटात पळय तो बंद करपाक जाय. म्हणजे आमी एक प्रतिज्ञा घेवपाक जाय की बाबा आमी आमच्या फुडल्या जनरेशनाक अशें करचें ना म्हणून. आनी म्हजी मैत्रिणी आसा त्यो कोण करिनात. सो दे आर परफेक्ट mother in laws. So good. Nobody so one generation change. One generation has improved. ना नक्कीच. So आजचे फुडें जातलेय मी तशें. कारण न्ही खूबसो फरक पडटा. तुम्ही म्हटले एका सगळ्या फाटल्यान बायल मनशेक शिक्षणाची गरज आसा. खरेंच खूब शिक्षणाची गरज आसा. ताजेरूच सगळो बदल जाता. हय. सो हो बदल जाता आसतना आमी खुबशी सोशल मिडिया एडिक्ट जातात. बायलांय आमी सगळीच. FB आसूनी, WhatsApp आसूनी, हाजो बरो उपयोग कितें करप किंवा ताजो बऱ्या खातीर वापर कसो करप. एडिक्ट जावन फॅमिली डिस्ट्रॉय करप किंवा तातूंतल्यान आनीक कितें विचित्र जावप. तातूंतल्यान क्रायम्स जातात पळय. हय. सोशल मिडियांतल्यान. कारण ते फसयतात, कितें करतात. बरोबर. सो हाका एक मातशें आमी स्ट्रॉंग कशें रावप. ते प्रत्येकाच्या व्यक्तिमत्वाचेर आसता. इट डिपेंड्स ऑन युअर पर्सनॅलिटी. तूं की खंयचीय गजाल जावं ती बरो मनीस बऱ्या खातीरच वापरतलो. जर तुजें मानसीक संतुलन गेल्लें आसा जाल्यार तूं बरी गजाल घेवन ताजेय तूं वाट लायतली. बरोबर. सो मानसीक संतुलन आसप आनी पॉझिटिव्ह वृत्ती आसप, पॉझिटिव्हिटी आसप आपल्या पर्सनॅलिटीन. आनी एक मुख्य गजाल म्हळ्यार आमी जे मानसीक दुयेंसां आसतात न्ही ती फटकरून दुसऱ्यांच्या मदीं वळखनात, स्वता मदीं वळखनात आनी दुसऱ्या मदीं तर आमी वळखच नात.
मागीर आमी तो मनीस असो तसो तसो म्हणटात. दॅट पर्सन कॅन बी सफरींग फ्रॉम व्हेरी सिरियस मेंटल इलनेस. म्हणजे हाचे अवेरनेस खंयचरूच ना. आनी ताजो ट्रिटमेंटय तसो फटकरून जायना. आमी फाटले खेपा उलयल्ली हाचे बरोबर बद्दल. बरोबर. सो आतां बायलांचें कितें पहिले जाता, एक्सेप्ट जायना. हय, बायलांचें कितें जाता, बायलांचे पिरियड सुरू जाले की मूड स्विंग जातात. बरोबर. पिरियडांचे पयलीं मूड स्विंग जाता, डिप्रेशन जाता, स्वेलिंग जाता, बॅक पेन जाता, स्टॉमक पेन जाता, क्रँकीनेस जाता भुरग्यांक. आनी आतां भुरग्यांचे पिरियड्स खूब ल्हान वयार जातात. मागीर बाळंतपण जालें की कोणाकच कळना की बाळंतपण Hormonals म्हणजे पण. कितले भितर आमची चेंज घडटा पळय ती एट वॉट लेवल. म्हणजे केन्ना केन्ना म्हाका ड्रॉ करून घाव दाखोवचो पडटा दादल्या मनशाक. म्हणजे हे त्रास युट्रसान जाता येदो व्हडलो घाव जाला म्हणून. नात म्हणटा तो, थंय 4च स्टिचीस पडल्या ताका सिझेरियनाक. पण भितर कितले कापला तें ताका खबर ना. युट्रसान भितर कितले डॅमेज जाल्या किंवा ट्रॉमा जाला तें ताका खबर ना. हिस्ट्रेक्टमी केली जाल्यार कितले थंय कापी जाल्या आनी कितलो थंय भितर ट्रॉमा, इन्फ्लमेशन, पेन जाल्या ताका खबर ना. तो म्हणटा भायर 10 स्टिचीस आसात, ताका कळना. मेनोपॉज जाता, ताका कळना. सो आतां इतले सगळे बायल मनशाचे जे आसा पळय उतार चढाव, ताचे बद्दल जर सगळ्यांक अवेरनस जालें, दादल्यांक तशेंच बायलांक, भुरग्यांक, चल्यांक. म्हणजे बायल सशक्तीकरण करता आसतना दादलोय सक्षम असपाक जाय वैचारीक दृश्ट्या. ऍब्सोल्युटली बरोबर म्हळें तुवें. जाल्यारूच हे समतोल साधप. हय. म्हणजे आमी लिंगभेद म्हणटात, आमी समान आसा म्हणटा, पण जोपर्यंत दादलो वैचारीक दृश्ट्या सक्षम जायना, कारण तो आज आमी पळयला एकीकडेन इतले आमी हिंसक वृत्ती पळयतात दादल्या मदीं, जे आमचे डे टू डे आमी पळयतात. सो हे सगळे विसरूया आमी, बऱ्याचो विचार करूया. आणि म्हाका दिसता महिला जागतीक दिनाच्यो आमी परत एकदा सगळ्यांक खूब खूब परबी दिवया. तुमी नामणाईची दोतोर, खूब एक्सपिरियन्स आसा, तुमी तुमचो वेळ आमकां दिला. दर्शकांक शेवटी कितें सांगशात? खुशाल रावात, सुखी रावात, सदांच पॉझिटिव्ह रावात, बरो विचार करात आनी एक कितें तरी बरें शांत मनान बसून 5-10 मिनटां दिसाक आपल्याच बद्दल खूब बरें अशें कितें तरी चिंतात. म्हणजे आपूण बरें कितें करतलें स्वता खातीर, आपल्या खातीर. आपूण एक ल्हानशी मसाज घेतलें स्वताच, किंवा केंस बरे भाशेन करतलें, किंवा फुलां वेंचून हाडटलें, बरीशी साडी घालतलें, बरेंशें हास्य हांसतलें, बरेंशें कितें तरी पळयतलें, वाचतलें, शिकतलें आनी खुशाल जिवन जगतलें. वाचप कितलें इम्पॉर्टंट? खूब इम्पॉर्टंट, खूब इम्पॉर्टंट. ना जाल्यार तुका अशें इमॅजिनेशन करपाक जायना. सगळें आमकां रेडीमेड मेळटा. मेळटा, बरोबर. सो आयच्या हातूंतल्यान आमी वता आसतना सशक्तीकरण करपा खातीर शैक्षणीक मळार, वैचारीक मळार, म्हणजेच पुस्तक वाचप, जातून आमचें ज्ञान वाडटलें. आनी जी क्रांती आमची खूब वर्सां पयलीं एक अशीच सावित्रीबाई फुले हांणी केल्ली. सो आमी परत थंयच आयल्या. त्या क्रांतीन फुडें सरुया आनी परत एकदा सगळ्यांक तुमकां उर्बे बरी परबी. देव बरें करूं. देव बरें करूं.